Mona ekat skarca tuci muka amineta ekat Mona ekat skarca tuci muka amineta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हाली हातींनी आमी ह्या संवसारांत आयल्यात आनी हाली हातींनी आमी पोत्तून वेतले. ह्या संवसारांत सगळीं आमी यात्रेकारां हें सोत घोट मनान धरून यात्रेकारां कशीं आमी ह्या संवसारांत जिवंक बरें जिवीत जिवंक देवाचो आदार करपा हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मागुया. तेच परी सगळीं आमची खासकी तेसांवां भोव करून जीं कोण पिडेंत आसात, पिडा रोगान कश्टावतात, तांचे पासत हे मिसाचे भेटेन खतखत्यान आमी मागुया. फावो परी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरुया, देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पोरविदार आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें विसरून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या बसत बघून सदांच सगळ्या तुताक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia kakutku, Sonia kakutku, Sonia kakutku. Krista kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku. Sonia kakutku, Sonia kakutku, Sonia kakutku. Mój Mateva, on sorgiany shanti, naczaista, sonsari, sol vespora deva. Sol kinčaraya, sol potvedar deva, deva papa, a my tu kanomos karkotam, a my tu kadin bastam, tu čator voj povat basom, a my tu bakantam. Mój Mateva, on sol kiani shanti, naczaista sonsari. Sumia Jesu Krista, Papa Chaeklia smuta, Sumia Deva, Deva ci shiri, tu sonsaraci, Akatai amci kakut. Tu Papa Charles Miał poznaj amci
तुया सोर पुर्वेदार आनी सासनाच्या देवा तूं गणित मोवळेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यान तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागोवंक फुडें सरोना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना इजिकास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता तो आपलो दाका मोळ्याचो मोग करता ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मळो आसलो तांणी तो खालो आनी गुडे बाई काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवेली लायल्यो तांचे मदें तांणी एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलंबी तयार केली ताका दाखो जातलो म्हूण तो आशेन रावतालो पूण जाल्ल्यो त्यो रानवट दाखो तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्या न्हू आनी जुदाच्या मनशांनो म्हज्या आनी म्हज्या दाका मोळ्या मदें नीत करात म्हूण मागता म्हजे दाका मोळ्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातलें आनी तें हांव करिनासतना रावलां तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतलो तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिलोय बरें आतां म्हजे दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता हांव ताचो ओद्दो मोडटलो आनी ताका खावंक नाच करतलो तो मोडचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सगळीं तो पांयां तोडा मांडयतली तो बेडी नासतना आनी कोणाय नासतना हांव तो पाड जावंक सोदतलो आनी थंय चिलकुटां जातलीं आनी कांटे फुटे वयर सरतले कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो होय इस्रायलाचें घराणें होच तो दोलबराचो सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाच्या मनशान म्हणल्यार ताचे उपुरबायेचें झाड तो नितीक रावतलो मेली विकरायलोलें रगत प्रमाणीकपणाक रावतलें मेल्ल्यो फकत हुयेली बोबो देवाचें उतर हें देवाचें उपकार आमचो जबाब हे पुरी गावून जातलो सगळीं म्हणुया इस्रायलाचे घराणे ओचो सर्वेस्पराचो दाका मोळो इजिप्टांतली उठून एक दाख वेल तुवें हाडली राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली तिचे फांटे दर्या पर्यान पावले नदी पर्यान विस्तारलोल्यो तिच्यो आंकवाऱ्यो म्हणुया इस्रायलाचे घराणे ओचो सर्वेस्पराचो दाका मोळो कित्याक तर आतां तिचे आड
तुवें मोडून उडयलाय. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रान दुकर पळे कसो घुस्पोट करता. शेतांतलीं सावजां तिचो पाळो नाच करतात. जबाब. इस्रायलाचे घराणे वस्तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. दोलबाराचो सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता. आमची शीं परतून ये. स्वर्गार ताव नदर मार. ही तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. सगळीं म्हणुया. इस्रायलाचे घराणे वस्तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. आनी कदींच तुजे सोरशिल्ले आमी कोडसरून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरसोड आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सगळीं म्हणुया. इस्रायलाचे घराणे वस्तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणी करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोबे राखतली. शेकी बाबा भयणीनो, कितें कोरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, उपुरबायेचें, किर्तीबोन, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घडोवयात. कितेंय तुमी म्हजे कडेन शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोबे आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. Hallelujah, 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 hallelujah. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. Matewa pormone Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरचेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो
आनी ताणें एक धाकांचो मोळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत एक कुळुंबी खांतोयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्यांक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतोच आपलें कुंबळें घेवंक ताणें त्या कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनी एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडलेत. पयले पावटीहून अदीक आनी ताणें तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भियेतलें अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हळें, हो ताचो दायची, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मोळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोळ्याचो धनी येतोच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो? ताणें जाप दिली, त्या नुस्त्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मोळो कुंबळ्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हळें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां. तें पळोवन आमी थोटाक जाल्यो. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकान वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज देव तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां कोत्तात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुमकां क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक ल्हानशी कथा ती. घरांतलो घरकार जायतें जोडटालो. जायती जोड ताका आसली, पूण आपली जोड आपणाचीच म्हूण समजतालो. केन्नाच कोणाच्या हाती बोटार कांयच घालनासलो. आनी अशें ताणें जेन्ना जितले पयशे ताका मेळटालेत म्हयन्याच्या म्हयन्या हे पयशे काडून आपल्या मॅट्रसा पोंदाक तो दवरतालो. मॅट्रसा पोंदाक पयशे वाडत वेतात. जितले पावटी तो पयशे घालतालो तितले पावटी ताचे पयशे सुबेज जायत गेलेत. आनी असो एक वेळ पावलो, हो मनीस जेन्ना तेच खातीर न्हिदून आसा, हातूंत पडला. आतां ताचे शीन वावर करूंक जायना, पिराय वाडलेली आसा. आपले बायलेक आपोवन म्हणटा, म्हजो मरपाचो वेळ लागीं पावला. एक वस्त म्हाका भासाय तूं. आनी तें म्हळें सांग. आनी ताणें तिका सांगलें, हांव मेल्या उपरांत हे मॅट्रसा पोंदाक जे पयशे आसात सगळे काड आनी म्हज्या काशावान ते घाल आनी ते घेवन हांव वेतलो. बायलेन म्हणलें बरें. जेन्ना तो मेलो, हे बायलेन वगत करिनासतना सगळे पयशे आहात तितले काडलेत. ते व्हरोन पयले बँकान घातलेत आनी उपरांत चॅक बरयली सगलो टोटल आनी ताच्या काशावान घातली, घे आनी वच. आपणीन ह्या मनशाचें खंय चुकलें काय आनी कितें चुकलें काय? जें कितें आपली जोड आसा आपणाक मेळटाली
ती तो फकत आपलीच म्हजीच म्हूण समजलो आनी थंयसर ताचें चुकलें. ताचो हात सुटना जालो, दिवंक सुटना जालो. कोणाक पावलें काय? आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटा ते कुलवाडी जे मानाय ते असले कुलवाडी असले तांच्या हातान भाटकारान एक व्हडलो मोळो दिल्लो आनी तो मोळो ताणें सोबितायेन कश्ट करून घडून हाडलेलो, गोपूर बांदलेलो पळोवपाक आनी दाका मोळो जे सगल्यो सुविधा सगळें थंयसर आसलें. आनी एक काळार येतलो आनी आपलो हिशोब घेतलो, जें कितें आपणाचें तें आपणाक दियात. आनी जे कुलवाडी थंयसर आसलेत सगळें तांचेशी आसा, बरे तरेन हो मोळो ते चलयतात. पूण तांचें कितें चुकलें काय? तांकां खबर आसली हो मोळो तांचो न्हय, दुनियान तांच्या हातान दिला. पूण तांचें चुकलें तें हें, जो मोळो आसा तो म्हजोच आमचोच म्हूण ते समजलेत आनी थंयसर आपलेंपण भितर सोदता. जेन्ना हांव दोनी मानायांक धाडटा आपलो हिशोब घेवंक, तांकां ते जिवेशी मारतात. एकल्याक मार घातलो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो. कित्याक? आपलेंपण भितर सरलां. तो मोळो फकत आमचो आनी कोणाचोच न्हय हे भाशेन ते समजलेत. बाबडीन आमच्याय जिवितान असलें जायते फावटी घडटा काय? आमी ज्या घरांत रावता वा ह्या संवसारांत जिवीत जियेताना आमकांय देव असलोच मोळो दिता. ह्या मोळ्यांत आमी वावुरता, वावर करता, आमचो दिसपटो गिराज जोडून हाडटा. पूण जायते फावटी आमी फकत पुजायत वेता. आमकां गिरेस्तकाय जाय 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 म्हणून आमी एकठांय करूंत वेता आनी थंयसर आमी विसरता आमकां एक कायदो आसा, दावो वांटो तुजो तुवें गरीबांक दिवंक जाय, तुजो दावो वांटो देवाक दिवंक जाय. आनी हो दावो वांटो म्हणटना बाबडीनो आमी आमचे गिरेस्तकायेचो दावो वांटो दितात काय? तुजो सादो धंदो सादें बिजनस जायत तातूंतलो तूं दावो वांटो दिताय काय? हांव म्हणना तुवें फकत इगोर्जेन हाडून दिवंक जाय, पूण तुमच्या वाड्यान तुमच्या गांवांत जायतीं गरीब भाव भयणां आसतलीं. तसल्या भाव भयणांक केन्नाय तर व्हरून आमी दिलें जाल्यार हो जीं भुरगीं आसात तुज्या भुरग्यांक मेळटात त्यो सुविधा तांकां मेळनात, तुका मेळटा ती सोंपेपणां तांकां मेळनात. जिवीत इल्लेंशें तांचें सोंपें करूंक तांकां तूं इल्लेंशें व्हरून दिल्लें जाल्यार तुजो दावो वांटो तूं तांकां पावयतलोय, देवाक पावयतलोय आसलोय. हांव दावो वांटो म्हणटना न्हयच फकत तुजे गिरेस्तकायेचो, तुजे येणावळीचो, पूण तुज्या जिविताचो म्हणजे तुजो वेळ. न्हयच फकत मागण्यान पूण इल्लीशी सेवा करून तुमच्या शेजाऱ्याक घराशीन कोण जाणटी आसात तांची खबर घेवंक, तांच्या आदाराक पावूंक, हे भाशेन तुज्या जिविताचो दावो वांटो तूं देवाक दितलोय. तेन्ना जें तुका दिलां, जो मोळो तुका फावो केला तो म्हजोच तुजोच न्हय पूण सरभोंवती आसतल्यांक तूं दिवंक पावतलोय. भावणीनो आमच्या हांगासर चुकता, आमी फकत म्हजें तें म्हजेंच म्हणून समजतात, सांबाळून दवरतात. एक बापूय म्हाका सांगतालो आपल्या पुताक, ल्हान पूत आसा, ल्हान पूत, ह्या पुताक 1 crore दवरपाची म्हजी इच्छा, बँकान 1 crore. हांवें ताका म्हणलें 1 crore तूं तुज्या पुताक दवरतलोय, तुज्या पुताक हात नान कितें, तुज्या पुताक पांय नान कितें? आनी समजुया एका दिसा ह्या पुतान पळयलें जाल्यार तुज्या पुताक तर आपल्या बापायन म्हाका 1 crore बँकान दवरलेलो आसा, तो कितें करतलो काय? ओतम्या म्हज्या मोज्या मार, सुसेगाद वावर करिनाकाय, सगळें दिल्लें आसा, दवरलेलें आसा. हे भाशेन ताचें जिवीत मोल नासतना जायत काय? वावर तो करचो ना काय? म्हणटकूच आमी पुजावन दवरलां, आमचे फामिलीक सगळें दवरलां, तें कोणाक? आमची थिंगा एक बायल आसली, अजून आसा ती, तिणेन एक कोंपरो घेतलेलो. कोंपरो म्हणल्यार आमी जाणात, तिणें एल्युमिनियमाचो कोंपरो घेतलेलो आनी कितें करूंक गे वायट जाल्यार
इडली करपाक इडली सान्नां इडली तसली ही 20 वर्सां पयलीं खबर. फाटल्या दिसांनी हांव गेल्लो तेन्ना खोबरो आजून आहा बरो दिसता. हांवें म्हणलें कितलीं सान्नां केलीं घेवन हे तितून सान्नां करपाची न्हू ही घोंस येतली ही काळ जातलो खंय. आनी ताका सांगलें वय मागीर वयताना व्हर बरो निवळ मेवतलो तुका. आपणे न्हू हे भाशेन आमी वस्तू पुजावन सांबाळून दवरल्यो जाल्यार घरां व्हडली पालेसी कश्यो बांदल्यो जाल्यार पूण ते पयशे कसले ते आमी नियाळटात काय. बऱ्या मनान बरी जोड कश्टांनी केल्यात वो चोरून हाडल्यात. असलीं मनशां आसात ही चोरून व्हडल्यो व्हडल्यो पालसी बांदलेल्यो आसात. तांकां दिसता फॉर एवर आमी हे पालसींत रावतलेत म्हणून. शेवट कितें काय हाली हातीन आमी आयल्यात हाली हातीन आमी वचूंक जाय. कोण म्हणटा हें ऋतिक रोशन हाली हात आये थे हम म्हणटा म्हटल्यार ही उतरां कोणाची जायत हांव नको. तरी पूण जाय ती जाण वायट तातून आसा. हाली हातीन आमी येयल्यात हाली हातींनी आमी पोत्तून वचूंक जाय. एम्प्टी हँडेड वचूंक जाय पोत्तून. आनी देवाक आर्गां ह्या संवसारान देवान मरण दवरलां म्हणून. आनी समजुया मनीस मर नासलो मरण म्हणटा तें मनशाक दिवंक नासलें जाल्यार आमी कितें करपाचें आसलें काय. एकामेकाक मारून फापसून खावपाची आपणाक जोड सगळी जोड म्हाका दवरूंक सोदपाची. सर्वायवल ऑफ द फिटस्ट आनी सर्वायवल ऑफ द रिचेस्ट ह्या संवसारान हे 2 कायदे चलपाचेत. आनी गिरेस्त जावन सासणाक गिरेस्तकायेन जिवंक आमी सोदपाचें. पूण ना शेवट कितें देव म्हणटा आयज तुजो आत्मो मागचो आसा जाल्यार इतलें पुजावन दवरलाय तें कोणाक. बाबणी न्हू आयज आमच्या जिवितान नियाळ कोत्ताना आमच्या मॅट्रसा पोनाक पयशे आय जाल्यार नियाळुया. आमी हे भाशेन सांबाळून दवरलां आनी दावो वांटो वो कितें आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावोंक ना जाल्यार वगत करची न्ही. आतां दिवया कित्याक आयज देवान तुजो आत्मो मागलो जाल्यार आमी भाव भयणीनो देवा मुखार कांयच बरेपणां करूंक पावूंक ना. असली गोत आमची जातली. सगळीं उबी रावया. हे वेळार आमचो बावाट व्हडल्या ताळ्यान उच्चारुया. सतमंता देवा सोर पदवीदार बाबा स्वर्गान आनी जेजू क्रिस्ताच्या जगल्यास पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं कर सांबाळलो. आंकवार मरी थंय सोडलो पोंच पिलाता काळ ताणें कोसले ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्या मध्ये धरून तिसऱ्या दिसा मेल्यातलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाची वसली. थंय तांची व्यान मेल्यांची मुलगी करून सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षून कुडीचें जेवण करून सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी आमची प्रार्थना बावट्याच्या मागण्या उद्देशी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फक्त कारबारी म्हूण जाणो जावन पोजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. Dojal Papa, tudzia pulkianci magni amci kakutku. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरूंक शांती आनी निती खातीर वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. Dojal Papa, tudzia pulkianci magni amci kakutku. गरीब आनी गोरजेक सांपडलेल्या पासत गरीबांक आनी गोरजेक सांपडलेल्यांक आमी क्रिस्ती भावात्यांनी सदांच आदार दिवंक आनी
आनी तांचेर जाता ती ओनीत आड वावरून तांची हक्का पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. Dojar Papa, tudzia भुरग्यांची मागणी आमची काकूट आमा समेस्तां पासत देवाचें रायज आमचे मदें हाजीर करूंक आमी समाजान जियेतलीं सांगातांक हातान हात घालून वावरून नवो समाज बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. Dojar Papa, tudzia भुरग्यांची मागणी आमची काकूट बुधाळ बापा थोडीशी प्रार्थना तुजे थाय आमी उबारल्यात दोळायेन आनी खोनवाडेन ती आयकून घे म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या भावणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत वेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकानी आमच्या सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणीची पवित्र रीत समोरंबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोतवेदारान सासनाच्या देवा सोरखाड्यान सोदता जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उकडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस्त भक्तां सांगाती
तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक वराराचें रगत फातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत ते वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाटाचो गुटपोर गोठुया, सोम्याची चूव आमी ओळखता, आमी एकाचे इतले देयता, तितले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजे मरण ओळखता. बाबा, जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडन सोडवणीची काल सुका समोर पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागियोन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबान, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्या ते आमच्या भावणीची काकडूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मारिये देवाची माये सांगाती तिच्या पुती बागियोन सुसे बागियोन धरून दिता बागियोन सुसे वाज आनी सूर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर परमेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा
आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां टाळीन पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरिकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी आतां राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत को. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत को. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयलें ती सगळीं आमी सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर रोवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोशा जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू, आनी तुका मोशा ओतम्यांत शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. प्रजास्तांनो कांय कोलोवण्यो. हो म्हयनो तोमराचो म्हयनो आनी तेरसाच्या देवसां पासत भेटयलेलो म्हयनो. वर्शी आमी आमच्या फुरसांशी हें तेरसाचें देवसां कोत्ताले, पूण अंदूच्या वर्साक हे पिडेक लागून तुमी तुमच्या कुटुंबांनी हें देवसांव चालू दवरचें म्हूण आमची विनंती. भाग्यवंत आल्फोन्स लिगोर अशें म्हणटा, जीं कोण हें तेरसाचें देवसांव भावार्थान आनी भोक्तीन करतात तीं खरे वाटेंतल्यान केन्नाच पेल्यान सोदचीं नात. हें व्हडतेपण ह्या तेरसाच्या देवसांतल्यान आमी दर एकल्याक आमकां हें मेळूंक मागचें. दुसरे सुवातेर ओतुमराचे 18 तारखेर आमचे फिरगोजेंत
ब्लड डोनेशन कॅम्प आसतलें 3 म्हयने आदीं असलेंच एक ब्लड डोनेशन कॅम्प आमी केल्लें. आमचे फिरगोशींतले जायत्या जाणांनी तातूंत वांटो घेतलेलो. आमकां ही जाणविकाय आसची गरज की आमी रगत दिवन कोणाचो तरी जीव वाचोवंक शकता. हाका लागून तुमी अदीक जाणांनी ऑक्टोबराच्या 18 तारखेर हें आयतें मन दाखोळ करूंक तुमचें रगत दिवन दाखोवचें म्हूण आमची विनंती. तिसरे सुवातेर करुणालया पासत तुमी तुमचें दान भेटयत आसात. तुमकां आमचे दिनवास. ह्या सुमनाक सदांचे भाशेन कोणा लागीं तांदूळ आसात ताणें दिवचे आनी ते भायर गंवाचें पीठ 1 कील आनी मैदा पीठ 1 कील. तुमी सगलीं हे पिडे मेकळीं रावची. तुमचो जिवाचो तुमी बरो सांबाळ करचो म्हूण आमची विनंती. देव बरें करूं. सर्वीस por तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.